आख्या संवसाराक वचात आनी सगळे रचनेक बरी खबर पुरगटात. आनी सावलू दोनीर शेवटलो तेन्ना ताणें एक ताळो आयकलो. तो ताका अशें म्हणटालो, सावलू सावलू कित्याक म्हूण तूं म्हाका पिडापीड दिताय. ताणें विचारलें, तूं कोण सायबा? ताळ्यान जाप दिली, हांव जेजू आनी म्हाकाच तूं दुमाळो दिताय. आयज पवित्र सभा भाग्यवन पावलोची पत्तोणी ही परब समरमता. जेन्ना जेजून 12 जाणांक आकारले, आपयले आनी पाठयले तेन्ना तांचे मदें सावलू नासलो. पूण उपरांत जेन्ना सावलू क्रिस्तांवांक जायती पिडापीड दितालो तेन्ना जेजून ताका घोड्यावेलो शेवटिलो आनी ताका विचारलें, तूं म्हाका कित्याक पिडापीड दिताय. सावलू कुड्डो जालो, ताका आनानीस तशीं धाडलो आनी तो ताका परतून नव्यान नदर आयली. सावलून आपलें जिवीत बदललें. आतां जो क्रिस्तांवांक पिडापीड दितालो आतां क्रिस्त खातीर मरूंक तयार जाता. पयस पयस वचून देवाचें उतर पुरगट्टा. गोणगोणीन पासून घातलो तेन्ना जायत्यो तो चिठी बरयता आनी अशे तरेन देवाचें उतर पुरगटीत रावता. वय बाबड्यानो, आमच्या जिविताची पत्तोणी आमी करूंक गरज. आमी जेजूचो पाटलाव करूंक जेजूक पुरगटूंक गरज. म्हणटच आमी वयता थंयसर जेजूक पुरगटुया.